हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लर्न विथ एनी. तर भुरग्यांनो, ह्या चित्रांत तुमकां कितें दिसता? भुरगीं आसात न्हू जायतीं, आनी तीं कितें करतात? खेळटात, सायकल चलयतात, सुण्या वांगडा खेळटात, धांवतात न्हू. आनी तीं सगळीं कोण? फ्रेंड्स, इश्ट. ताका कोंकणीन इश्ट म्हणटात, फ्रेंड्स. तुमचीं बी फ्रेंड्स आसा न्हू अशीं, तांच्या वांगडा तुमी खेळटात, तुमचे टिफीन शेअर करतात, तुमी तांकां तुमचे सिक्रेट सांगतात, अशें आसा न्हू. तेंच्या वांगडा तुमी तुमचो टायम स्पेंड करतात न्हू, खेळटात. मागीर अशी बराबर आसता, तुमी तुमच्यो खबरो सांगतात, खेळटात न्हू. तर असोच एक आयज आमी नवो पाठ शिकतलीं. त्या पाठाचें नांव जावन आसा इश्टा सांगातान. तर आतां हांव पाठाचें वाचन करतां, उपरांत तुमकां तो पाठ एक्सप्लेन करतलें. चलात तर. इश्टा सांगातान. इश्टा सांगातान मिन्स म्हणजे फ्रेंड्सा सांगातान, फ्रेंड्सा वांगडा, विथ फ्रेंड्सा सांगातान. ओके. भुरगीं आंगणांत खेळटालीं. रोजी एकलेंच बसून तांचो खेळ पळयतालें. रोजीची आवय आंगणांत आयली. तिणें भुरग्यांक म्हणलें, रोजी एकलेंच बसून आसा, ताकाय खेळपाक घेयात. निशान म्हणलें, रोजीक चलपाक येना, तें कशें खेळटलें? अक्षरा घरांत गेलें. ताणें लुडो हाडलो. अक्षरा आनी ज्ञानेशा रोजी वांगडा खेळूंक लागलीं. रोजीक खोस जाली. इश्टा सांगातान. इश्टा सांगातान म्हणजे भुरग्यांनो, इश्टा वांगडा, इश्टा बरोबर, विथ फ्रेंड्स. ओके. सो ह्या पाठांत तशींच फ्रेंड्स, इश्टा आसात. तर पळोवया. भुरगीं आंगणांत खेळटालीं. भुरगीं मिन्स चिल्ड्रन. एंड वॉट दे वर डुईंग? तीं आंगणांत खेळटालीं. आंगणांत म्हणजे कोर्टयार्ड. तुमच्या घरा मुखार जें जागो आसा न्हय, जंय तुमी खेळटात, थंय ताका आंगण म्हणटात. आंगणांत म्हणजे कोर्टयार्ड. ओके. सो भुरगीं खंय खेळटालीं? आंगणांत खेळटालीं. खेळटालीं म्हणजे दे वर प्लेयींग. ओके. तुमी तुमच्या घराच्या आंगणांत, कोर्टयार्डांत खेळटात न्हू, तशेंच तिवूय भुरगीं आंगणांत खेळटालीं. रोजी एकलेंच बसून तांचो खेळ पळयतालें. आतां रोजी म्हणटा ती एक चली, शी इज वन गर्ल. तें एकलेंच बसून तांचो खेळ पळयतालें. यू कॅन सी इन द पिक्चर न्हू. तें एका झाडा पोंदाक एकटेंच बसून तांचो खेळ पळयतालें. शी वॉज सिटींग अंडर द ट्री एंड वॉचिंग देम प्ले न्हू. तुमकां त्या चित्रांत दिसता न्हू, ते तांकां वोगीच बसून पळयतालें. ते तांच्या वांगडा खेळनासलें. ओके. तें तांकां बसून पळयतालें. शी वॉज वॉचिंग देम प्लेईंग. ओके. रोजीची आवय आंगणांत आयली. आतां रोजीची आवय मिन्स रोजीची मदर, ती खंय येयली? आंगणांत येयली, त्या कोर्टयार्डांत येयली. त्या जाग्यार जी खेळटालीं न्हू, घरा मुखार स्वाद आसा थंय ती आयली भायर. ओके. हर मदर केम नियर देम वेर दे वर प्लेईंग. ओके. तिणें भुरग्यांक म्हणलें, शी सेड टू द चिल्ड्रन, तिणें त्या भुरग्यांक म्हणलें, रोजी एकलेंच बसून आसा, ताकाय खेळपाक घेयात. सो ताच्या आवयन त्या दुसऱ्या भुरग्यांक कितें सांगलें? रोजी थंय एकटेंच बसून आसा, रोजी इज सिटींग अलोन देर, सो टेक हर ऑल्सो टू प्ले, ताकाय खेळपाक घेयात. तें एकटें बसून आसा, शी इज सिटींग अलोन, सो ताकाय टेक हर ऑल्सो टू प्ले विथ यू ऑल. अशें सांगलें. ताकाय खेळपाक घेयात. मागीर निशा म्हणटा ती एक चली दुसरी, तर ती म्हणपाक लागली, निशान म्हणलें, रोजीक चलपाक येना, तें कशें खेळटलें? आतां तुमी त्या चित्रांत पळोवपाक शकता न्हू, एक थिंग ताची ती स्टीक आसा, सपोर्टींग स्टीक, आनी ताजो पांयाक कितें तरी जालां, ताजो पांय फ्रॅक्चर जाला आनी ताका सारकें चलपाक येना. सो शी इज वॉकिंग विथ द सपोर्ट ऑफ द स्टीक न्हू. सो निशान म्हणलें ताच्या आवयक, रोजीक चलपाक येना न्हू, सो तें कशें खेळटलें? आतां ताका ताजो पांय हें जाला फ्रॅक्चर, सो ताका खेळपाक मेळना. ताका लागून तें थंय झाडा पोंदाक बसून तांकां पळयतालें.
सो निशान ताच्या आवयक रोजीक चलपाक, रोजी कांट वॉक न्हू, सो तें हाव शी वील प्ले अशें करून विचारलें. रोजीक चलपाक येना, तें कशें खेळटलें. अक्षरा घरांत गेलें. आतां अक्षरा हें दुसरी चली, तिसरी चली, ओके. तें बी खेळटालें. तें कितें केलें, ताणें तशें विचारलें म्हणटगीर तें रोखडेंच घरांत गेलें. शी वेंट क्विकली इन टू द हावस. ताणें लुडो हाडलो. लुडो ती गेम आसा न्हू, बोर्ड आसा आनी तितून तुमकां तो डायस आसा, सो तुमी तें खेळपाचें न्हू. सो ती गेम हाडली. ताणें लुडो हाडलो, लुडो गेम हाडली आनी अक्षरा आनी ज्ञानेशा रोजी वांगडा खेळूंक लागली. आनी आनीक चली आसा, एक रोजी, एक निशा, एक अक्षरा आनी एक ज्ञानेशा. सो अक्षरान जेन्ना ती लुडो गेम हाडली तेन्ना अक्षरा आनी ज्ञानेशा, रोजी तिगांय ही चारूय जाणां बसून ती लुडो गेम खेळपाक लागली. अक्षरा आनी ज्ञानेशा रोजी वांगडा खेळूंक लागली. अक्षरा एंड ज्ञानेशा स्टार्टेड प्लेईंग वीथ रोजी, ओके. आनी रोजीक खोस जाली. रोजीक खोस जाली म्हणल्यार रोजीक हॅपी जालें. रोजी हॅपी जालें, तें खुशाल जालें, कित्याक तें पयलीं एकटें बसून आशिल्लें न्हू, तेका खेळपाक मेळना आशिल्लें. सो तांणी लुडो गेम हाडली आनी तेन्ना तें ताका तांच्या वांगडा खेळपाक मेळ्ळें म्हूण ताका खोस जाली. खोस जाली म्हणजे हॅपिनस जाली, तें हॅपी जालें ताका खेळपाक मेळ्ळें म्हूण न्हू. तुमी तशें एकटीं बसून आशिल्लीं, तुमची फ्रेंड्स खेळटालीं जाल्यार तुमकां तशें बरें दिसना आशिल्लें न्हू, तुमी सॅड जाता आसलीं. ताका लागून तेंवूय सॅड बसलेलें, बशिल्लें. सो ताका लागून अक्षरान घरान वचून लुडो हाडली आनी मागीर ती सगळीं वांगडा ती गेम खेळपाक लागली. मागीर ताका हॅपिनस मेळ्ळी, तें हॅपी जालें, खोस जालें. तुमी तशें तुमच्या फ्रेंड्सान तुमकां केल्लें ओ तुमच्या वांगडा अशीं खेळपाक येयल्लीं जाल्यार तुमकांय तशें दिसता आशिल्लें न्हू, खोस जाताली, हॅपिनस जाताली, तशें ताकाय जालें. हां, तर हो आसलो आमचो पाठ इश्टा सांगातान. चलात तर फुडें पळोवया. अक्षर अभ्यास. ज श श न्य, ज श श न्य. उतरां पेटूल. रोज, रोज. अक्षरा, अक्षरा. ज्ञानेश, ज्ञानेश. आंगण, आंगण. कोस, कोस. लुडो, लुडो. आयकप उलय गोळय बरय. हें आतां अक्षर आसा तें श. श श हाच्यान शरव, शबनम, शनी, शहा, शतक ही उतरां जातात. आतां फुडें पळोवया. चित्र पळय आनी पयलें अक्षर सांग. सो भुरग्यांनो, तुमकां पयल्या चित्रान कितें दिसता? थंय ल्हानशें वॉटरफॉलशें आसा न्हू, उदक देंवता वयल्यान. सो ती कितें? झरी, ती झरी. झरी, ज ज. झर वा झरी. आतां दुसऱ्या चित्रान तुमकां कितें दिसता? तें कितें? इंग्लिशीन ताका शर्ट म्हणटात, कोंकणीन बी ताका शर्ट म्हणटात. श शर्ट, शर्ट. अक्षरां जोडून तयार जालीं उतरां वाचुया. आतां अक्षर जोडून कांय उतरां तयार जाल्यात, ती आमी आतां वाचुया. हां, श र द. शाक र लायली उपरांत द लायली उपरांत तें उतर जाता तें शरद, शरद. आतां श हाका ब, हाका न आनी म जोडून आमचें शब्द वा उतर जाता तें शबनम, शबनम. शबनम, शबनम. फोडणीशी करून वाचुया. देखीक. यज्ञ, यज्ञ, यज्ञ. शन, शन. जर, जर, जर. ओके.
आमी अक्षरां गळोवया. आतां आमी हाची अक्षरां गळोवपाक जाय. ज, जर, जर, श, अक्षरा, श, अक्षरा, ज्ञ, ज्ञानेश, ज्ञ, ज्ञानेश. आता तुमच्या इश्टा वांगडा उलोवन ताची म्हायती वर्गांत सांगात. आता तुमी तुमच्या फ्रेंडाक विचारपाचें हें आनी क्लासींत वा वर्गांत सांगपाचें. ओके. म्हज्या इश्टाचें नांव डॅश आसा. आतां तुमच्या फ्रेंडाचें नांव कितें आसा तें तुमी बरोवपाचें हांगा आनी सांगपाचें. म्हज्या इश्टाची पिराय डॅश वर्सां आसा. तुमच्या इश्टाची वा फ्रेंडाची एज कितली आसा ती बरोवपाची. म्हज्या इश्टाक डॅश आवडटा. तुज्या फ्रेंडाक कितें आवडटा तें बरोवपाचें. म्हज्या इश्टाक डॅश खेळपाक आवडटा. तुमच्या इश्टाक फ्रेंडाक कितें खेळपाक खंयचो खेळ आवडटा तें बरोवपाचें. ओके. आनी मागीर वर्गांत सांगपाचें. सकयल दिसपी चित्रांतल्या भुरग्यां मदीं कसलीं खाशेलपणां आसात. आतां तांच्या भितर खंयच्यो क्वॉलिटीज आसात, खंयचे टॅलंट्स आसात ते आतां आमी पळोवया. हां. पयलें आसा सियाचे केंस कोंगरे आसा. ताचे हेर कली आसा न्हू. टर्न जाता न्हू ते कर्ल्स आसा न्हू, कली आसा. कोंगरे मिनींग कली. सॅमाचे दोळे गारशे आसात. ताचे दोळे पळयात, गारशे दोळे आसात, ब्रावन आसात न्हू. हेलन सोबीत चित्रां पितारता. थंय हेलन म्हणटा ती चली ब्युटिफूल पिक्चर्स काडटा, ड्रॉइंग काडटा न्हू. राहुल मोटवो आसा. आतां ह्या पिक्चरान तो भुरगो आसा जें नांव राहुल तो मोटवो आसा. मोटवो मिन्स फॅट, मातसो मोटो आसा. आतां हें पिक्चर मातशें रॉंग आसा. सो दिया मोवाळ गायता. दिया बरेंशें स्वीट गायता मिन्स सिंगींग. ओके. दिया म्हणटा ती चली बरी स्वीटली सिंगींग करता. रेहान उंच उडी मारता. रेहान म्हणटा भुरगो उंच मिन्स हाय जंप मारता, उंच उडी मारता. ओके. आतां हें तुमी घरा करपाचें. हें घरा करुया होमवर्क. पाठांत आयिल्ल्या अक्षराची चित्रां आपले चोपडेन चित्रायात वा दसयात. सो पाठांत जीं अक्षरां आयल्यांत न्हू, जीं आतां तांचीं चित्रां तुमचे नोटबुकान तुमी चित्रावपाची, ड्रॉइंग करपाची वा यू कॅन स्टीक ऑल्सो वा दसोवपाची. ओके. तूं तुज्या इश्टा वांगडा कसले खेळ खेळटा त्या खेळाची चित्रां आपले चोपडेन चित्रायात वा दसयात. आतां तुमची फ्रेंड्स आसा न्हू, तुमच्या फ्रेंड्सा वांगडा तुमी कसलो खेळ खेळटात, कसली गेम खेळटात, वीच गेम्स डू यू ऑल प्ले विथ युअर फ्रेंड्स. त्या खेळाची चित्रां आपले चोपडेन चित्रायात वा दसयात. सो तुमी जो खेळ तुमच्या फ्रेंड्सा वांगडा जी गेम खेळटात न्हू, त्या खेळाची त्या गेम्साची पिक्चर्स तुमी तुमच्या नोटबुकान ड्रॉइंग काडपाची नाजाल्यार स्टीक करपाची वा दसोवपाची. ओके. तर भुरग्यांनो, हो आसलो आमचो पाठ इश्टा सांगातान. आय होप तुमकां हो पाठ समजलो आसतलो आनी म्हजो हो विडियो आवडलो आसतलो. जर तुमकां हो विडियो आवडलो जाल्यार म्हज्या ह्या विडियोक लायक, कमेंट, शेअर आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसर नाका. तुमकां आनी चड बरे विडियो येतले मुखार. सो ताका लागून प्लीज सबस्क्रायब करात. मोग आसूं. थँक्यू.